दिसांनी ज्या रानान गवेरेडे भाजताले ते फोंड्या बा दिसोंक लागले रस्त्यांचेर बा. सो वॉट इज कितले सिरियसनस हे ते आसा पळय हे कितें रेड म्हणटे गवेरेडे तांकां आतां मनशाची संवय जाल्या आनी ते मनशाक मेळपाक फोंड्या येता आनी ते फ्रेंडली जाले आसा आनी ते सगळे येवन भोंवून उदक बीन पिवन वयता. कोण आतलो येना सेफ ना. पूण प्रियोल मतदारसंघात पयर एकल्याक कोणें अटॅक केलो न्हू तेणें गवेरेड्यान. ते आतां कित्याक लागून हेका गोविंदा विचार ना. पूण तुमकां कित्याक तुमच्या मतदारसंघात म्हागेल्या मतदारसंघात ना तशेंच शिरोड्या देखून फाटल्या दिसांनी बिबट्या वाघ दिसती पडले लेपर्ड बा घरा कडेन येता रातचे. हय बरोबर तांकां आसूनी मरे तांकां फ्री भोंवनी मरे आमी तांकां फ्री भोंवपा दिता आमी हात लायना मारना कांय करना. पूण ते लोकांक मागीर हें करता न्हू अटॅक करता न्हू. लोकांनी समजूपा तांकां जगपा ना तांकां सगळें झाड मार मारून आतां ते हें जाल्या ते वाडे उगड्यार येयल्या ते भोंवता सगळ्या. सो हे कोणाक त्रास करचे ना. लोकांक त्रास करना. सो तुजी लोकांक कितें मेसेज आसतली. लोकांनी तांकां जें आसल्यार तांकां पाळचें आनी तेंचे कडेन कितें आसलें तांकां घालचें खावपा पिवपा. तो बीन क्रॉस करता आसतना लोकांक त्रास करना ते क्रॉस करता आसतना लोकांक त्रास करना. लोक तांकां दुखयल्यार मागीर दुखयल्यार समज लोकांनी तांकां दुखयल्यार ते मागीर हें करता नाजाल्यार अदरवायज ना. आनी रातची बिची कितें जाता मरे ते रातचे झाडांनी बी रावले की ना तांकां ती जळार लागता ताका लागून ते मागीर रस्त्यार येता. रस्त्यार येतले तापलेले तांकां गरम रस्तो मेळटा आनी ते रस्त्यार ते कळना रस्त्यार बसले नंतर कळना. ताका लोकांनी मातशें सावध वयचें गाडी बीन चलयता आसतना स्कूटर सावध वयचें कित्याक तेंचे कलर आनी रस्त्या कलर एक आसता. पूण त्या वाटेन ते आतां त्या वाटेन तांकां झेलांनी झाडांनी ते मस्किटो खाता आनी कितें जाता ते रस्त्यार बसता. ताका मस्किटो खाता वो ती रानां काबार जाल्या. रानां कांय ना रानां सगळीं आसा तशें कांय ना. रान मंत्री आमकां बरो आसा बरो सांबाळटा. पूण ते फाल्यां बिबटे वाघ तूं म्हणटा पळय ते लोकांनी पोसचें म्हणटा ते फाल्यां तांकां खावचें ना ते. लोकांनी पोसचें म्हणून तुका हें तांकां कितें आवड घालची म्हणून तांकां दिसता जाल्यार तुमकां दिसता तें कितें घालचें म्हणून तें तुमकां घालचें त्या फावटी तांकां जाय खावप आनी ते मोगान येता ते. पूण पयलें अशें केन्ना येयना आसलें न्हू आतांच मोगान कशें आतां येता ते आतां मोग लोकांचो आहा तांकां. आमचे हे मंत्र्यांनी बी जे आसा पळय आनी मुखेलमंत्री तांकां बरे कडेन तांकां पाळ्यात ते आतां इल्ले ते पाळचोय तांकां बरें माया केलें ना ते सगळे भोंवपा जाले. आतां ते मनशाळे जाल्या मनशाळे म्हणून कळ्ळें तुका मनशाळे. सो फाल्यां ते मागीर पणजेन बाबा पावताले मागीर तितले चड टायम रावंक ना ते पणजेनूय पावूंक शकता खंय पावूंक शकता ते गोंय तेंचें.